खावपाक जाय एडिक्वेट प्रोटीन आसपाक जाय डायटान कित्याक प्रोटीन इज वॉट बिल्ड्स द मसल टिश्यू आता केन्ना जे थोडे लोक कितें आता जिमान वर्कआउट करतात पूण दे हॅव इदर अ प्युअर वेजिटेरियन डायट और दे नॉट ईटिंग एडिक्वेट आता एज मच एज एक्सरसाइज यू डू इफ यू नॉट ईटिंग एडिक्वेट दॅट मच टू बिल्ड दॅट मसल ऑब्वियसली यू नॉट गोइंग टू गेन वेट सो ईटिंग मील्स बट एट रेग्युलर टाइम्स इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे ज्या लोकांक वजन वाडोवपाक जाय तांच्यांनी सुद्दां स्प्लिट मील म्हणनासतना रायट रेग्युलर इंटरवल्स म्हणजे एका 2-2 किंवा 3 वरांनी खावप चड इम्पॉर्टंट आणि वेगळे एकदम हायफाय हे खायनासतना प्रोटीन रिच आशिल्लें जेवण घेतल्यार म्हाका दिसता व्यवस्थित वजन वाडयता आणि ते बी म्हणजे हेल्दी वेट गेन आसपाक जाय जशें आतां ती निनाबाईन सांगलां की यू शूड बी कम्फर्टेबल बेटे लोक वाडटा म्हणून पाव कशे फुगपाकच जाय अशें कांय अर्थ ना म्हाका दिसता आमकां एक फुडलो क्वेश्चन आयिल्लो आसा हॅलो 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 हां विचारात दोतर हां हांव रायबंदसून दिलीप वाहनकर उलयतालो दिलीप बाब प्रश्न विचारात म्हाका आतां 2 वर्सां सुमार जाली डायबिटीज जाल्या हय पण म्हाका एक सांगपाक कळपाक जाय वॉकिंग इम्पॉर्टंट इतकोच प्रश्न वॉकिंग जी आहा पळय सकाळची जावं इव्हिनिंग करता पळय ती इम्पॉर्टंट काय म्हणून ओके आता डायबिटीज जेन्ना आसता वेदर इट इज डायबिटीज वेट लॉस वेट कितेंय जावं जाल्यार डायट विथ एक्सरसाइज इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आता वॉकिंग फिजिकल एक्टिविटी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो कित्याक जे आमी खातात ओके ते फायनली break down we have to burn off those calories so that's why whether you're doing a 1 hour walk whether you're doing jogging whether you're doing skipping cycling gym in the treadmill elliptical cycle gym exercises weights kitay pun at least that 1 hour exercise has to be there for a regular healthy person ata jenka diabetes asta ji 70 80 years old asta tenka kide ata at least they can maybe 15-20 minutes at home or different now physical activity would depend case to case but definitely physical activity with diet is very very important बरोबर म्हणजे अतिशय महत्वाची गोष्ट सांगला की डायबिटीज आशिल्ल्या लोकांक तो लठ्ठ आसूं किंवा बारीक आसूं म्हणून ताणें एक्सरसाइज करनासतना घरा कडेन बसून रावपाचें न्हय तर एटलीस्ट जशें सांगलें की तांच्या वयोमाना प्रमाणे तांकां जितको पेलता तितको तांकां तोलू शकता तितको एक्सरसाइज म्हणजे चलप कमीत तें व्हेरी गुड जसं तुम्ही प्रश्न विचारलो ते चलप अतिशय महत्वाचें आहे आणि अपार्ट फ्रॉम दीस एक अतिशय महत्वाची गोष्ट इफ यू हॅव गॉन थ्रू लिटन म्हणजे हालीच एक टायम्स ऑफ इंडियाचे आर्टिकल आयिल्लो की जे लोक कमीत ते दिसाक 1 वर सरता तांकां बाकीची सुद्धा दुयेंसां जायनात म्हणजे फॉर एक्झाम्पल प्रोस्टेट कॅन्सर ऑल दीस लॉट ऑफ कॅन्सर्स दे हॅव स्टडीड ऑलमोस्ट 30 लाख लोकांचे 30 लाख लोकांचेर अभ्यास करून हो निष्कर्ष काढला की प्रत्येक मनशान दिसाक कमीत ते 1 वर चलपाकूच जाय व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हाका सांगा हॅलो म्हाका सांगा एक प्रश्न आयलो आसा हॅलो या can I speak now? Yes, very much. See, I wanted to know about the vaccine. Vaccine? Yeah. For? Rabies vaccine. For rabies? Yeah. बाय रेबीज वॅक्सिना खातीर तुमी आमकां सल्लो दिवपा खातीर आमी दुसरे फुडें एक तज्ञ दोतोर आपयता आयचो जो आमचो एक्सपर्ट जी आसा आमची ती शी इज मोर फिगर कॉन्शियस म्हणजे जांकां आपलें वजन कमी दवरपाक जाय वाडोवपाक जाय किंवा जांकां वेगळी दुयेंसां आसा आनी तांचो आहार कसो आसचो हें तांकां सांगपा खातीर तरी पण तुमचो प्रश्न आमी आमच्या मतीन आसतलो दुसरे फावटी हाची जाप दिवपाचो प्रयत्न करता डॉक्टर निनाबाई आमी उलयताले की ज्या लोकांक वजन वाडोवपाचें आसा तांकां तुमी सांगलें की वेगळो असो स्पेसिफीक डायट घेवपाक पण तेजे प्रोटीन्स घेवपाक जाय सो वॉट टायप ऑफ प्रोटीन्स यू वूड एडवायज ओके आता प्रोटीन जेन्ना आमी म्हणटा ते 2 भाशेचे आसता एक इज वन इज द गुड क्वालिटी प्रोटीन आणि पुअर क्वालिटी प्रोटीन आता गुड क्वालिटी प्रोटीन जे आमी म्हणटा ते नॉन व्हेज फूडान आसता आता फिश चिकन एग पनीर ओके मिल्क हे सगळे आमचे गुड क्वालिटी प्रोटीन्स आणि जे पुअर क्वालिटी प्रोटीन्स विच आर व्हेरी इम्पॉर्टंट एज वेल फॉर अ नॉर्मल डायट बट नॉट टू आयडियल फॉर अ वेट गेन आर आमचे सगळे दाल्स राजमा चना सोयाबीन हे सगळे आमचे दुसरे पुअर क्वालिटी प्रोटीन आता जेन्ना लोक वेट गेन वेन दे वॉन्ट टू गेन वेट जेंका वजन वाडोवपाक जाय जेंका वजन वाडोवपाक जाय वेन दे लुक इन टर्म्स ऑफ द नॉन वेज दोज हू कांट मीट देअर प्रोटीन्स फ्रॉम द नॉन वेजिटेरियन इफ दे आर वेजिटेरियन आमी तांकां वेजिटेरियन डायट दितात आणि दुसरे वे प्रोटीन सप्लिमेंट्स तशे मेळटात विच इज मेड आउट ऑफ अ मिल्क प्रोडक्ट सो इफ वॉट वी से इज एज बेस्ट कीप युअर डायट थ्रू युअर नॅचरल फूड सोर्सेस इफ यू कांट मीट युअर नीड्स थ्रू युअर नॅचरल फूड सोर्सेस वी वूड ॲड इन सप्लिमेंट्स अच्छा म्हाका निनाबाई आमकां प्रश्न आयिल्लो आसा हॅलो या डॉक्टर म्हाका न्हू म्हापशासान उलय जुली डिसिल्वा तो म्हाका न्हू डायबिटीज आहा 200-300 पासून जाता म्हाका केन्ना सुबेजूय जाता पूण म्हाका एक्सरसाइज करूंक चलोंक म्हाका जायना म्हाका एट्रायटीस आहा दोंपरां दुखतात उठ्ठाना बसून म्हाका उठोंक जायना आनी जायते त्रास जातात म्हाका पूण हांवें हें कशें करचें व्यायाम कशें करचें व्हेरी गुड क्वेश्चन म्हाका एक सांग बाय तुजे वेट कितली आसा तुजे एज कितली वेट चड ना डॉक्टर म्हाजी कितकी फाटी कितली आहली 60
62 कितें. हय आनी पिराय कितली तुमची? पिराय 67. 67. ओके. एक जे तिने करपाक जाय की अगेन रेग्युलरली खावपाक जाय. आय एम शुअर शी मस्ट बी किपिंग लॉंग गॅप्स बिटवीन द मील. ताका लागून ती ब्लड शुगर 200-300 घेता. केन्ना की आमी कितें समजा आमी जेवना जाल्यार ब्लड शुगर देंवतली. तो हे काय ना, जेवना जाल्यार ब्लड शुगर आनीक वाडटली. तर एवरी small every 2 hours she has to have small meals. Very important. Now if she can't exercise, there's no problem. At least on her meals she can maintain it. आता सकाळी फुडें तिने जरी तर ओट्स आमी जे ओट्स पॉरेज घेवपाक जाता नाल्यार चपाती विदाउट घी आमचे फुलका मेळटा तशें चपाती आनी भाजी नाल्यार चपाती आनी एग वायट्स ऑमलेट तशें घेवपाक जाता. ओके. मागीर 2 वरांनी एक फ्रूट खावपाक जाता तिका. आतां कहले फ्रूट एप्पल खावपाक जाता नाल्यार ऑरेंज नाल्यार स्वीट लायम नाल्यार पेर जे हांवें म्हणलेलें पयलें. मागीर जेवणाक दनपरां जरी तर शीत कडी नुस्तें जाय तिका आनी भाजी खावपाक जाता फकत उकडे तांदूळ आनीक बरें. मागीर नाल्यार शीत जेवना जाल्यार चपाती नुस्तें नाल्यार चिकन भाजी तो हे. मागीर सांजची 1 कप च्या पिवपाक जाता आनी 2-3 नाल्यार मारी नाल्यार क्रीम क्रॅकर तशें आमचे प्लेनर बिस्किट्स आसता. आनी मागीर रातचे चपाती नाल्यार भाजी चड करून शीत रातचे दवरनाका. चपाती भाजी सॅलड नाल्यार चपाती दाल भाजी चपाती फिश चिकन तशें खावपाक जाता. आनी नुस्तें चिकन खातना चड भाजी नाका म्हणजे कडयेंतले तशें करपाक जाता. 2 लिटर उदक तरी पिवपाक जाय तिने दिसाक. ओके. आनी आर्थरायटीस आसा तेन्ना जे आर्थरायटीस लोकांक आसतात ते म्हणटात ओमेगा 3 फूड्स आसतात तेच व्हेरी गुड फॉर अँटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट. आता ओमेगा 3 म्हणजे खंयचे फ्लॅक्स सीड्स आसतात. आतां फ्लॅक्स सीड आमी कोंकणीन सोणबियां म्हणटात ताका. ते सोणबियां ताणें लायट रोस्ट करून एक मिक्सरान एक पावडर करून 1 टीस्पून दिसाक घेवपाक जाता. ते फ्लॅक्स सीड्स अ नॅचरल सोर्स ऑफ ओमेगा 3. नाल्यार ऑलिव्ह ऑयल इज ऑल्सो अ सोर्स ऑफ ओमेगा 3. वॉलनट्स जे आमकां मेळटात दे ऑल्सो व्हेरी गुड सोर्स ऑफ ओमेगा 3. सो दीज ओमेगा 3 फूड्स हॅव अँटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट. दुसरे विटमिन सी रिच फूड्स घेवपाक जाय तिने. ऑरेंजीस स्वीट लायम्स टोमॅटोज पपाया विटमिन सी रिच फूड्स घेवपाक जाय तिने. दीज ऑल हॅव अँटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज. अ थर्ड थिंग इज बीटा कॅरोटीन विच इज अन antioxidant which is present in foods like your spinach, carrots. All of this is also what she can consume in a day. So she has to have a well balanced diet, very important. Okay. Along with that, drink adequate water. Keep the quantity of fat in the diet low. म्हणजे बरेचशे भाजी तुम्ही सांगले की कॅरेट खावपाक जाय म्हणजे आणि जे फ्रुट्स तुम्ही सांगले सणम्या तुम्ही सांगले की अतिशय म्हाका इट इज गुड फॉर अदर पीपल असो जांकां जर म्हणजे आर्थरायटीस प्रॉब्लेम आसा तांणी सांगला की सणम्या तुम्ही मिक्सराक लावन म्हणजे मातशी रोस्ट करून मिक्सरान पावडर करपाची आणि 1 चमचो दिसा एकदा ते घेवपाचे. बरोबर. म्हाका दिसता की तातूंत जे ताणें सांगला की ओमेगा 3 फॅटी एसिड्स आसतले ताचो तुमकां हेल्प जातलो की तातूंतल्यान तुमचे जॉयंट पेन कमी जातले आणि म्हाका दिसता लेटर ऑन यू कॅन स्टार्ट युअर रुटीन एक्टिविटीज आणि ताका चलपाकूय बरें पडटलें. म्हाका दिसता आमकां एक फुडलो प्रश्न आयल्लो आसा. हॅलो. Dr. I am Damodar Prabhu from Porvorim. Damodar Prabhu, in fact, I wanted to ask this question to Dr. Khanolkar also, but couldn't get through. You want to ask the same question? I was the one who asked question about Dr. Kulaso and all that thing. Anyway, Goa being a coastal place, we are predominantly having coconut in abundance. That's why we have coconut in use in abundance in our food. Now you get contradictory reports all the time. Sometimes coconut oil is bad or coconut is bad, and then you get that sometimes you read in Times of India's health capsule in the supplementary that in fact coconut oil is better than olive oil. So what report actually, we have to... Damodar Bab, it is really $1 million question because often I myself get confused with this all. Another question regarding the fruits like chiku, banana, the fruits that you like most are to be shunned by diabetics. So what is the mean path, golden mean path one has to find? Diabetes खातीर तुम्ही नाही diabetic line is very clear. हातून काय व्हडलेशे contradictory ना दामोदर बाब. आज आयला rice, 2 types of rice is better for diabetes म्हणून Times of India चे. 2 types म्हणजे खंयचे? If you read the health page. 2 times. 2 types of rice in fact is better for diabetics म्हणून. म्हणजे कसले 2 types ताणे दिल्या? ते ताणी मेन्शन करून आपण you read today's Times of India. म्हणजे हांव सारको लक्ष दिवन वाचून आसतलो. Okay. First and foremost about the coconut oil thing, जेन्ना आमी coconut oilaची उलयता, there are a lot of contradictions on this. Last year there was this phase of
extra virgin coconut oil that had come into the market, which said that it was very good for diabetes. आता ज्यांना आम्ही खूप त्याचे रीड अप केले त्यांना कळले की there's no specific there's nothing like extra virgin and non virgin. There may be extra virgin coconut oil जे म्हणतात ते first extracted oil, but no basis of actual scientific data. One very important thing. The next thing is again coconut oil. If coconut is used in moderation, absolutely not a problem. Okay, the only thing is quantity is very important. आता आम्ही कढी आमचे normal Goan fish curry rice, if you're having only coconut in the fish, in the curry, I don't think it's a problem. Avoid using extra in vegetables, in otherwise आमचे सगळे जेवणांनी coconut असतात. Absolutely. So in moderation, coconut is not at all an issue. Now when they say coconut is good, yes, it is rich in medium chain triglycerides, MCTs जे आम्ही म्हणता, where sometimes it is helpful for the liver and conditions like that, so that would vary. But coconut in moderation is not an issue. Another thing is when he's talking in terms of rice, now there are a lot of rice that have been come. Now there is this low GI rice that is come. Okay, now what they say is basically the long thin grains are much lower glycemic compared to the short fat grains. Okay, आता केना आम्ही सुरई ज्यांना म्हणता आणि बासमती ज्यांना म्हणता. आता according to the scientific data, they say basmati rice is much safer for diabetics than the short fat grains. Okay, so when he look in, now there are different types. So many of these products of rice that are come are looking in terms of glycemic index. Correct. So they are looking in terms of, again, that's not semi-polished. So that is the different types of rice he's talking about. Okay. So I think मग दामोदरबाबांच्या प्रश्नाक बरीच इंटरेस्टिंग जापय तुम्ही दिला की एक म्हणजे तुम्ही सांगला ते पण की बारीक लांबट तांदूळ असतात जसे बासमती राईस दे आर सपोज टू बी बेटर दॅन द अदर. वी आर नॉट सेइंग म्हणजे हाचो अर्थ तुम्ही बासमती राईस इतके जेवचे असं नाही. एक म्हणजे आणि दुसरं अतिशय महत्वाची गोष्ट दामोदरबाबांनी लक्षात घेवपाची किंवा तिचा सगळे व्ह्युअर्स असतात खंयचीच गोष्ट तशी ज्या जॉग्राफीक एरियान ती उपलब्ध आसा ती मॉडरेट युजान खंयचीच वायट अशी आसना. आमी कितें करता की जशें तुमी सांगलें की खुबशे वडेन भाजी बरी जावपाक जाय म्हणून भाजी इतकी आनी सोय इतकी घालता म्हणजे ही सोय खरें म्हणजे गैरसोय करता. इट इज आय शूड पुट इट दॅट वे. दुसरें म्हणजे जे आमी सोय वापरता ती तन्य नाल्लाची जितकी आसता तितकीच म्हणजे इतकी बॉडी फ्रेंडली. जितकी तुम्ही सुकिल्ले खबर म्हणजे खूप फडे म्हणजे आय स्टील रिमेंबर माय ओल्ड म्हणजे ग्रँडमदर ती चिकन बी करतना ती म्हणजे खोबरें सुकें खोबरें किंवा आतां नेवऱ्यो करपाचो सिजन येतलो तेन्ना तुम्ही बाजारात वचून बऱ्यापैकी खोबऱ्याचे ते कीस आसा ती वापरतले. दॅट इज नॉट गुड फॉर हेल्थ. म्हणजे फर्स्ट दॅट इज इम्पॉर्टंट. म्हणजे आणि दुसरें म्हणजे कितें आसा खंयचोय पदार्थ त्या हातून जर उपलब्ध आसा वी कॅन पण एक कट ऑफ पॉयंट आसपाक जाय. दुसरें म्हणजे तुमचे स्वताची नीड कितें आर यू सफरिंग फ्रॉम सम डिजीज दॅट इज इम्पॉर्टंट. वेदर यू आर ऑलरेडी ओबेज तुम्ही ऑलरेडी लठ्ठ आसा तरी तुम्ही हे सगळे खायत रावतले जाल्यार तुमचें वजन कशें बारीक जातलें हो दुसरो प्रकार. तिसरे प्रकार तुम्ही एक्सरसाइज करता की ना. सो ऑल दीस थिंग्स आर टू बी कन्सिडर्ड. आणि जशें ताणें सांगलें की अतिशय महत्वाची गोष्ट की यू शूड हॅव इट इज अ टेलर मेड. जसे सगळ्यांचेच कपडे आमकां जावचे ना. यू गो टू टेलर तुम्ही आपल्या जोकाचे कपडे काढून घेता शिवून घेता तुमचे ओन चॉईस असता तशें त्या प्रमाणे यू हॅव टू प्लॅन युअर डायट. आय थिंक दॅट विल बी द मोर अप्रोप्रिएट आन्सर बिकॉज ही हॅज आस्क्ड अ व्हेरी पर्टिक्युलर क्वेश्चन. डिफरंट डायट इवन आता जशें तुम्ही सांगितलं की आमकां हाणें श्रेयंग बाबान प्रश्न विचारलो की रेड वायन घेवं येता. There are different data. Some people say, okay, moderate quantity is a vasodilator, may be helpful. पण खूप फावटी कितें आसा आमकां ते कट ऑफ पॉयंट कळना. सो दॅट इज इम्पॉर्टंट. आनी जर गोंयच्याच हाच्या पुरते उलोवपाचें जाल्यार मॉडरेट युजान शीत कडी जेवपाक म्हाका दिसता व्हडलोसो हरकत ना इफ यू आर नॉट सफरिंग फ्रॉम एनी इलनेस. अँड बाकीच्यो गजाली आमी पळयनात की बाकीचे आमचे जाणटे आशिल्ले ते शीत कडी खाताले काम दिसभर करताले. आमकां सादो रिमोट कंट्रोल जाय चॅनल चेंज करपाक वी डोंट गेट अप विथ दीस एटिट्यूड. आय थिंक दे शूड हॅम्पर दिस डू मोर इंट्रोस्पेक्शन रादर दॅन म्हणजे इट इज फॉर एवरीबडी. आमी ते पळयत ना आमचे जाणटे इतके वर्सां नाल्ल खाताले हे खाताले पण काम कितले करताले ते कोणूच पळयना. ह्या पद्धतीन तुम्ही ह्या जीवनशैलीकडे जर अडॉप्ट करशे जाल्यार आय थिंक एवरीबडी विल बी अ व्हेरी हेल्थी अँड हॅपी लाईफ. And the amount of stress we have in our lives these days is also very different from what our ancestors had. बरें सर. आमकां एक फुडलो क्वेश्चन आयल्लो सर. हॅलो. Hello. Yeah. Doctor. Yeah. I'm Jyoti calling from Verna. I just wanted to know that since my husband is a diabetic as well as he had got kidney stone problem before, I just wanted to know what kind of diet should I give him? Yeah, very good question. He's diabetic and he had kidney stones. Yeah. Okay. Now, very, very important is, again, he needs to have small meals as we keep repeating at regular intervals. Okay, the kidney stones jenna asta, we need to know what type of kidney stones it is. Calcium oxalate stones, uric acid stones, that is very important. I'll just like to interrupt because all the times it is not possible. A radiologist gives diagnosis saying that you have a stone. Unless you analyze the stone, it is very difficult to say. It is very difficult, right. But in general, what you would like to in general, when we look in terms of, first I'll stress on kidney stones.
one thing is they need to drink a lot of water. Correct. That is very important. Yeah. The next thing, if it is they go low a little bit on calcium, or if it's a calcium stone, which is very common, low on milk products, not too much of milk products. Yeah. Oxalate, again, what are the oxalate rich foods which they need to keep a little control on is your tomatoes, okay, spinach, cashew nuts, tea,